भोंवतात, जेणे करून लोक हेंचे मीठ घेतात। तुमकां खबर आसा की आमी आमच्या माडांक घालपाक आमी गोंयकारां माडाक घालतात, मागीर नुस्तें सुकोवपाक जाल्यार नुस्तेकारां ते व्हरतात, शेताक घालपाक व्हरतात, आंब्याक घालूंक व्हरतात। सगळे ज्या ज्या पद्दतींनी ह्या मिठाचो उपयोग जाता त्या त्या पद्दतींनी ह्या मिठाचो उपयोग करता। हेका आगर म्हणटात। आमी ल्हान आसतना वनभोजन म्हणटाना जावं अशी कितें तरी गांवाची बातमी घेताना अशी आमी आगर बिगर पळोवपाक टिचरी बी आमकां व्हरताली आनी हेची म्हायती दिताली। आयच्या भुरग्यांक हांगा पर्यंत हाडपाक जमना, एखादर लोकांक आतां असलें मीठ खावपाक नाका म्हणून लोकां पर्यंत ही बातमी पावना। पण हे मीठ तुमकां खरेंच सांगता, ह्या मिठान लोक दिश्ट काडटात, ह्या मिठान लोक आपल्या पांयांक दूख आसा जाल्यार उदकान घालून पांय बुडोवन दवरता, गळगळे करता, झाडांक वापर करतात। जायत्या ह्या मिठाचो हे एक गुणकारी मीठ, आयुर्वेदीक मीठ आनी हेजो उपयोग देवाच्या कृपेन ह्या उदका पासून निर्माण जाल्लें हें आयुर्वेदीक मीठ हेका खूब हेजो देवाचो हेजेर आशिर्वाद आसा। आनी म्हणूनच वताच्या तापलेल्या उदकान हे मीठ जावप एक मिलाग्री कशी देवाची अद्भुत एक हें कशें प्रॉडक्ट कसो हो। आनी ह्या हेजो तुमकां आमी मुद्दम सांगपाक येयल्या की हो आमच्या गोंयच्या लोकांचो खूब पयलीं पासून हो बिझनेस आसा। आनी आतां जरी हळू जाला बुट्टी म्हणजे पावसाचे हेतून बुडोवन बिडोवन शेताचें जायतें नुकसान जाल्या, मानाय सारकें मेळना, इतलो हें जायना, प्रॉडक्ट हो वचना म्हणून ह्या लोकांचो हो बिझनेस हळूहळू कमी जाता। पण सरकारान हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा, कारण हो जो प्रॉडक्ट आसा हो गोंयान आमच्या गोंयचें उत्पन्न आसा हेका वाव दिवपाची चड गरज आसा। असल्या शेतकाऱ्यांक फुडें काडपाची गरज आसा। हे करतले, हेंचे भुरगे करतले काय ना कोण जाणा, पण सरकारा कडसून जर कितें अशें उत्पन्नाक लागून आमच्या गोंयच्या असल्या उत्पन्नाक लागून सरकाराचे कितें जर हातबोट लागत जाल्यार खूब बरें जाता। देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक। हे तुमी आमचे मिठाची तुमकां बातमी दिली आमी, जे न्यूज तुमकां आमी दाखयता हेजेर बारकायेनी लक्ष दियात। आनी हें मीठ वापरपाक लागून खुबशे लोक फाटीं फुडें सरतात, कित्याक ते देव जाणा। देव बरें।